Shocking news from Aldona. A minor boy and his grandfather were assaulted while returning home from a school by a man, allegedly at the request of the child's classmate. The boy, who had allegedly been bullied by the classmate, had recently taken the matter to the school principal, an action that seemingly led to the attack. Here's more. 6 शिकपी 10 वर्सां पिरायेच्या भुरग्याक आनी ताच्या आज्याक मारहाण केल्याची घडणूक हळदोणा वाठारांतल्यान मुखार आयला. ही घडणूक काल 5:30 वरांचेर हळदोणा वाठारांत घडली. ताच्याच क्लासीन शिकपी ताच्या बापायच्या फ्रेंडान मारहाण केल्या म्हूण ताच्या पिडेस्त भुरग्याच्या आज्यान सांगला. ही घडणूक काल 5:30 वरांचेर हळदोणा वाठारांत घडली. हो जो ताच्या क्लासीन जो भुरगो शिकतालो हो सदांच ताका सतवणूक करतालो अशें पिडेस्त भुरग्यान सांगलेलें आसा. काल तांच्यांनी म्हापसा पुलीस स्टेशनान कागाळ नोंद केल्ली आसा, पूण तांची ही कंप्लेंट अजूनय रजिस्टर जावंक ना असो दावो कुटुंबियांनी केल्लो आसा. काल कितें जालें स्कुलान एक्झॅक्ट इन्सिडंट? 2 to 5:30 स्कूल असलेली आणि ताका दोना पावयले आनी इव्हिनिंग 5:30 हाडपाक गेले तेन्ना ते भायर गेटे येता तेन्ना तो चेडो तांचे क्लासमेट तो सदां ताका खूब त्रास करताले. म्हाजे मुखार ताका मारपा आयला तो चेडो आनी तेगेले गांग. मागीर तेन्ना ताका सांगलें कितें तूं कित्याक मारता रे म्हणून सांगता. न्हय मारतालो ते घडी वचून ताका प्रिंसिपलाक कंप्लेन करता हें करता म्हणून हांवें ताका तूं खूब सतयता आतां म्हाज्या मुखार तूं मारपा आयली न्ही, कित्याक मारपा आयलें म्हणून विचारलें. ना तूं कितें उलयपा आसल्यार मागीर डॅडी कडेन उलया यो म्हणून सांगूं जालें आपोवंक जालें. हांव गेले ताका घेवन भितर गेले. बरो तूं पयले कोणाक आमाली गुंडा कोण गाठीक हाडून दवरलेले तिका दांडे बिंडे तयार करून. आमी गेले ते तेजे फ्लॅटा सकयल गेले बरोबर तो गाठी दांडे गेले आनी मारपा लागले आमी दोगांक. आनी तेजे आवय टिचर तशें म्हणून कितें कितली कंप्लेन 3-4 फावटी आमी कंप्लेन केल्या फादरा प्रिंसिपलाक गेले टिचराक गेले तेमी कोणी केअर करनासले. मागीर लास्ट म्हाजे मुखार 2-3 फावटी थंय मारपा येयले पंजार हाडूं वयता पळय त्या टायमार काणी गेल्यार 1:45 आमी हाडूं वयता पळय तेन्ना तो चेडो आनी गांग ते हाडून धांवन येता ते भिवन पळोवन म्हाजे कडेन येताले. 2-3 फावटी ताका धरले. आमी आपल्याला आमकां इन्सल्ट करता सांगून जायना. काल आमी गेले तेन्ना कितें पावून जालें 5:30 आमी गेले तेका हाडून येता आसतना यो कितें तूं आसल्यार म्हाज्या गाडी कडेन येवन उलय म्हणून सांगलें. आमकां आपयलें. आमकां ते सायडाक तेंगेल्या फ्लॅटा भाड्यार रावतात भितर ते कंपाउंडा भितर गेले. मात सायडाक गेले बराबर ते एक मनीस येयले आनी दांड्यान मारूंक लागला म्हाका आनी चेड्याक. पळय हे वट हे जाले आनी फाटी मारले आनी हिंगा मारले आनी पांयां मारले आनी ते ताका म्हाका मारतना ते कोणो येयला ताका बी मारले पांयां. मागीर केस केले हिंगा गेले ही पेपर आनी म्हापसा बी वचून गेले. तुमच्यान जायना कंप्रोमायज करना म्हापसा वचून मुखार. आमी म्हापसा गेल्यार डेली सैले केले ताका सैले आपयले. ताका पोलीस PSI विचारले रे तूं ताका कित्याक मार तुका वळखता ताका ना. आमकां सांगलें तूं वळखता ना ताका वळखता ना आनी दुसरो एक चेडो आसा ताका वळखना. फक्त आमी वळखता पण म्हाका वळखता. ताजे बापाय सुद्दां आमी वळखना आसलेली. मागीर ताजे बापाय येयले दादारी करलो पुलीस स्टेशन. म्हाका हांव स्कुलासून वयतालो तेन्ना म्हाका राव म्हणपा लागलो. म्हाका वाट दिनालो वचपाक. हांव ताका दुखलून गेलो आनी तो आपोवंक लागलो डॅडी कडेन उलोवया म्हणून. हांव गेले मागीर दांडो काडून मारपाक लागलो. एक दांडो मारलो मागीर दुसरो दांडो हाडपाक लागलो. स्कुला भायर स्कुलाचे भायर तुका सदांच त्रास करतालो? त्रास करता. प्रिंसिपलाक खबर आसा. प्रिंसिपल सांगले बी दांडो काडून मारलो. तूं शिकपाक येता म्हणपाक लागलो. म्हाका सांग तुका तो मारता पळय केन्नाच्यान चालू आहा आतां? 4-5 महिने जाले. तू कंप्लेंट केला टिचरीक? Nitiksha Gaonkar, Srishti Athanikar and Omkar Deshprabhu for Goa 365.